हांव एंथनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोलना आर्गोली. हांव जायत्या दिसांनी पॉडकास्ट करता. थोड्यो आडखळ्यो जावन म्हाका फिजिकली सगळ्याक भोवंक जायना. आनी हे पॉडकास्ट हांव वेगवेगळे तरेचेर करता. वेगवेगळे प्रोफेशन, वेगवेगळे पॉलिटिकल पार्टीज म्हणनाका, जावं ते काँग्रेस, जावं गोवा फॉरवर्ड, आम आदमी पार्टी, नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी, जावं BJP, सगळ्यांचे तितून मध्य तेंचे त्या प्रेसिडेंटांच्यो इंटरव्यू घेता, पॉडकास्ट करता, MLAच्यो घेता, MPच्यो घेता, तशेंच दोतोरांच्यो, इंजिनियरांच्यो, कॅप्टनाच्यो, कांतोरीस जावं फिल्म स्टार जावं तियात्रीस आमचे, आनी कस्टम ऑफिसर म्हणनाका, स्टुडंट्स म्हणनाका, सादे मनीस, खेलगडी प्लेयर्स जावं फ्रीडम फायटर, जे मनीस गोंयचे स्वतंत्र्येक झगडले, जे मनशांनी कोंकणी भासोत झगडले, जे गोंया मत जावचे न्हू म्हणून झगडले, जे गोंया आमचे माणकुले गोंय सांबाळपाक जे झुजले, मोकळे जाता ते भाशेन हांव कोत्ता. जावं ते सरपंच मागीर जावं पंच जावं, आनी जे हिस्टोरियन्स आसा आमचे, एग्रीकल्चरिस्ट म्हणनाका, तो असले जे लोक आहात तेंचे सगळ्यांचे हांवें पॉडकास्ट करपाक हांव तजवीज कोत्ता. फकत एकूच हेतू, हें गोंय आमचें एकवटान रावचें, हें गोंय कशें सांबाळचें आनी कशे परीन आमी एकवटान येवचें म्हणून. हें गोंय आमचें निसटना जाता तें पळोवंक जायना. देखून हांवूच मागतलो सगळ्यां कडेन हात जोडून, तुमी म्हाजें हें यूट्यूब चॅनल एंटनी डिसिल्वा सगळ्यांनी सबस्क्रायब करचें, नोटिफिकेशन बेल आयकॉन मारचें. हें म्हाजें चॅनल ₹1 पयशांक लागून हांव करिना. दीस चॅनल ऑफ मायन इज नॉट मॉनिटायज्ड एट एनी कॉस्ट, एंड आय वील नेवर मॉनिटायज दीस चॅनल एज लॉंग एज इट इज फॉर द गोवा. सो मागतलो आनीक एक पावटी, नांव घेतलो, जे जे मनशाचे पॉडकास्ट केले तेंचे ते लिस्ट चड लांब जातले, पूण सगळ्या फिल्डांनी मोकळे जाता ते भाशेन हांवें केला. आनी कितें वयर सकयल चुकलें जाल्यार म्हाका तुमी मानून घेतले म्हूण हांव समजता. आयचो जो पॉडकास्ट हा बाब राजदीप नायक आनी बाय सुचिता नार्वेकाराचेर आसा. नायस मीटिंग यू टुडे. थँक्यू सर. सो फिजिकली आय मेट. आणि राजदीप बाब, थँक्यू व्हेरी मच फॉर कमिंग ऑल द वे. तुझो मोग तू मोगान जेन्ना आपयता न्हू तेन्ना आमी खंयी येवपाक शकता. व्हेरी गुड. बेसिकली आज मेळपाक एक कारण मरे कितें, यू हॅव चेंज द डायनॅमिक्स ऑफ गोवा. बेसिकली हांव ते सगळे पॉलिटिशियन, सायंटिस्ट म्हणनाका, तियात्रीस्ट, नाटकान काम करता, स्टुडंट म्हणनाका, डॉक्टर्स, सगळ्यांचे एक एक अशी इंटरव्यू घेवन एक अवेअरनेस कशें करपाक म्हाजो एक हेतू आसा. आतां एक्टिविजम भरपूर जाले, बसून कितें करून ते गोंयकारांक दिवं. सो रिसेंटली आय हॅव मेट रोजसन बाब आनी आय हॅव डन वन. थोडे गोंयचे प्रश्न आनी तियात्राचे जावं नाटकाचे. सुची, यू हॅव रियली मेड द डायनॅमिक्स ऑफ राजदीप इन अ रियल डिफरंट मॅनर. ऑफकोर्स यू आर लायक बिहायंड द सीन म्हणटात तशें. कोणी आसा न्ही, शोले पिक्चर कोणाचे काय म्हणल्यार अमिताभ बच्चनाचे म्हणटात, ते भाशेन जाले. पूण ते शोले कोणे बरयले आनी कोणे तेजे दिग्दर्शक धरले ते कोण. तशें हियर तुवें तो वावर केला तेन्ना विचारता तेन्ना राजदीपाचें नांव येता. तुका दुखता? एका पॉइंटाचेर दुखता, कित्याक खोटीन उलोवपाचें, कारण कशें आसा, हांवूय पयलीं रेडिओ मिर्चीन RJ आशिल्लें. सो कोणाकूय दिसता न्ही कलाकार म्हणटकूच आपल्यानूय लायमलायटान आसचें म्हणून. पूण मागीर म्हाका हें सॅटिस्फॅक्शन आसता की आपूण जें झाड लायता तें झाड जेन्ना बरें वाडटा तेन्ना ताचें म्हणजे श्रेय आसता तें आपल्याकूच मेळटा न्ही. सो हांवें राजदीप झाड लावूं ना, राजदीप ऑलरेडी झाड आशिल्लें, पूण ताका थोडे खतपाणी हांव जर घालता आसत जाल्यार ताका जे पळय फीडबॅक मेळटा ताचो थोडो हांवूय घेता. राजदीप बाब, चड वळख करून तर दिवपाची गरज ना, बट एक तडक्यान 1-2 मिनटांनी फ्रॉम चायल्डहूड टील टुडे वेर यू आर, एकदम शॉर्ट करून कितें सांगूं येता. तू पुंडलीक नायकाक वळखता. एक बरो गोंयांतलो सगळ्यान व्हडलो आर्टिस्ट तो आनी ताजी बायल हेमा नायक. ही म्हणजे म्हजो आवय बापूय शेतकार, पूण म्हाका खरो आवय बापूय घडोवपी कोण जाल्यार तो पुंडलीक नायक आनी हेमा नायक, जी जाणी म्हाका नाटकान हाडलो.
जाणी म्हाका हें फील्ड दाखयलें आनी तेंच्या पावलार पावल धरून आयज मेरेन हांव चलतां. म्हाजें पयलें नाटक पुंडलीक बाबानूच दिल्लें आनी तेणेंच म्हजें संस्था जी आसा पळय ती नांव सुद्दां तेणेंच दिल्लें. सो तेन्नाच्यान आतां मेरेन हांव नाटकां करतां, कोंकणी फिल्डान आयलां आनी फाटली 27 इयर्स 98 हांवें सुरू केल्लें म्हजें कमर्शियल प्रोफेशनल नाटक, तें आयज मेरेन चलयतां. हो म्हजो इतिहास. म्हणजे वाटेक मागीर सुची मेळ्ळें, सुची कडेन मूग जालो आनी आरजे आशिल्लें तें. सो आरजे आशिल्ल्या कारणान आनी कलाकार. सो आमी कलाकार आशिल्लीं आनी तें नाटक बरयतालीं. सो पुंडलीक बाब जेन्नाच्यान नाटक बरोवपाचें थांबलां तेन्नाच्यान सुचीन सुरू केलां आनी आतां सुची सांबाळटा सगळें. चड डिटेल विचारतो ना, तू सुचीच्या साड्यार मोगान पडलो की सुचीच्या मोगान पडलो? एक्चुली सुचीच्या, कारण ते मरे बोल्ड. वॉइस इज व्हेरी ना व्हेरी सुदिंग वॉइस. ना वॉइस तेगेलो बरो आशिल्लोच. वॉइस तेगेलो भयानक. भयानक म्हणजे म्हाज्या खातीर भयानक. तुवें वॉइस बेश्टो आयकपाक बरो, पूण जेन्ना फॅमिली जेन्ना मागीर, कारण ताज्या भया खातीर, ताज्या मोगा खातीर म्हणजे खुबश्या गजाली भया खातीर हो शब्द रॉंग आसा. पूण ताज्या मोगा खातीर किंवा ताजे थोडो एक भंय आसा. पूण आयज मेरेन खुबश्यो गजाली म्हाका वायट मार्गान वचपाक त्यो हांव कुशीक आसा. सो क्रेडीट गोज टू हर. सेकंडली आता एक प्रश्न सुचीबाई घालता. पण तू आता हे कितले बरोवप बिरोवप तूच करताली, तितून बिलकुल त्याचा हातपट आसना की ही ऑल्सो हेल्प्स यू टू बरयताना हांव कोणाकूच म्हज्या हातून इंटरफियर घेना. बिकॉज स्टडी टायम जो आसता तेन्ना हांव, म्हाका जर कितें जाय हांव तुमचे कडेन येवन बसतलें, तुमचे कडच्यान स्टडी म्हणजे कितें इन्फॉर्मेशन जाय ती घेतलें, किंवा हांव खंयच्याय जर टॉपिकाचेर नाटक बरयता जाल्यार त्या मनशा कडेन बसून तांचे कडच्यान इन्फॉर्मेशन घेतलें, जें म्हाका जाय तें हांव घेतलें. राजदीपा कडेन एकादलें डिस्कस करत, पूण बरयताना हांव कोणाकूच इंटरफियर करून घेना. आतां फाल्यां जेन्ना डायरेक्टर जेन्ना नाटक बसयता, ऑर मे बी आतां आमी तियाटक केला तें बसयता, तेन्ना मागीर डिस्कशनाक खुबश्या फावटी आसता की एकदा एक सीन आसता तो एकादलो फुड्या खंय तरी बोर जावपाक शकता. सो तेन्ना तो म्हाजे कडेन रिरायट करून घेता, पूण हांव कोणाक बरयताना इंटरफियर करून घेना. You don't take the dictation of any No, others. no. That's the beauty of Suchi. म्हणून आमी कितें, आमी जेन्ना स्क्रिप्ट घेता पळय तेन्ना चडशें आमचें इम्प्रोवायजेशन जायना, कारण ताच्या स्क्रिप्टी प्रमाण आमी वता. सो खूब फावटी हांव जेन्ना तें स्क्रिप्ट बरयता आनी म्हाजे कडेन वाचपाक दिता, म्हाजे तकलेन डावट आसता की हो सीन आसा तो बोर जातलो काय कितें. पूण ते रेडिओ मिर्ची नाशिल्ल्या कारणान तांकां खबर आसा की कितले सेकंद मनशाचे पेशन्स आसता एक सीन पळोवपाचो, ते ताका बरी स्टडी आसा. आनी ते म्हाका सांगता हो सीन बरो क्लिक जातलो, आनी ते सांगता पळय न्हू तो जेन्ना ऑडियन्सा कडेन जेन्ना येता आमी नाटक तेन्ना ते क्लिक जाल्ले आसता. म्हणल्यार राजीव बाब, म्हाज्या उगडासाक 40 वर्सां पयलीं आमच्या गांवांत नाटकां येतालीं. फंक्शनाक हिंदू फेस्टिवल जाताली गणपती येताले नाटक, लोक पळयतालो वयतालो. नाटक वॉज नॉट एवर अ ब्रँड. बट आतां हे गेल्या हालींच्या वर्सांनी 2 प्रकारान पळयता हांव. एक, सावथान नाटक हॅज बीन रिडिफायन्ड बाय सुचीबाई आनी राजदीप बाबा. रिडिफायन्ड आयज. आनी दे ऑल्सो हॅव रिडिफायन्ड द ऑडियन्स जो नाटकाक पयशे घालून येता. आधी नाटक पळयताले फ्री दवरताले, येताले कोण पळयताले, अर्दे वयताले. बट यू हॅव रिडिफायन्ड इट विथ द कम्युनिटी, कल्चर, रिलीजन, सगळे तुवें बरें यू हॅव गॉन अगेन्स्ट द ग्रॅव्हिटी म्हणटा तो. सो आनी हे नाटकाक ह्या साऊथ गोवान पळय उजो केला. सो इट हॅज केप्ट अ लॉट ऑफ मार्क इन द माइंड ऑफ द पीपल. हे करपाक तर कला आहात. With the help of your wife, including your baby also. She is also doing a very good role nowadays. Okay. So त्याच्याबद्दल how did you like? पळय, सगळ्यात पयलीं हांव जेन्ना सुरू केल्लें पळय नाटक, तेन्ना मरे तेन्ना आमी पुंडलीक बाबाचे सदीत आशिल्ले की आमची कोंकणी नाटकां कॅथलीक ऑडियन्स मेरेन पावोवपाक जाय म्हणून. सो तेगेलें सुरींग सारकें नाटक किंवा कितलींशींच नाटकां जी कॅथलीक बेज फॅमिलीचेर नाटकां आसा, पूण ती केन्नाच लोकां मेरेन त्या ऑडियन्सा मेरेन पावली ना जाय तशी. तेजे सदांच मनान आशिल्लें आनी म्हाज्या मनान तेच आशिल्लें की आमी कोंकणी नाटकां करता, पूण आमी हिंदू बेज एरिया थंयच आशिल्ले आमी, पूण आमकां केन्नाच थंय मेरेन पावलें ना. आनी हांव सदींच चिंत्ता आमी केन्ना पावतले काय त्या ऑडियन्सा मेरेन. बट त्या ऑडियन्साचो एक वेगळो रूच आसा,
ते वेगळ्या ऑडियन्साक एक वेगळो पळोवपाचो दृश्टिकोन आसा ते आमचे केन्ना चेंज जातले काय म्हणून. सो तुका खरें सांगता ज्या दिसा आमी काणी नव्या युगाची नाटक केल्लें पयले फावट म्हाका दिसता तूं पळोवपाक आयिल्लो तूं पळयलो तुवें आपणें जावन म्हाका दिसता बायट दिली आनी तुवें आमकां इनवायट केलें आंबेली आमचो शो जालो तो फर्स्ट टायम आमी त्या ऑडियन्सा मेरेन पावलो आनी हांव सांगता 26 वर्साच्यान म्हाज्या हांगा आजून कांटो येता 26 वर्साचें आमी चिंत्तालें केन्ना काय म्हणून आनी तो दीस आशिल्लो आनी हांव चिंत्तालो आमी जेन्ना तुज्या थंय वयताले आंबेली तेन्ना माडांक पोस्टर पळयताले आमी व्हडले सेलिब्रिटीचे बी पोस्टर लायले तशे आनी ज्या पद्दतीन तुवें तो केल्लो आनी ऑडियन्सांनी आमकां रिस्पॉन्स दिल्लो इट वॉज म्हणजे अनएक्सपेक्टेड आशिल्लो तेन्नाच्यान आमी फाटीं वळून पळोवना मागीर ऑडियन्स आमच्या मडगांव येवपाक लागले मडगांव कितले शो हावसफूल जाले चर्चीनी गेले त्याच्या फाटल्यान आमी वी वेंट ऑल्सो टू सेंट मॅरीज हय स्कुलांनी गेले मागीर गरजेनूय येयलो आणि सगळ्यात महत्वाचें कशें जेन्ना आमी हें नाटक केल्लें आनी गोवा गव्हर्मेंटान ताजे शोज दिल्ले आनी सडनली हांवें म्हादयचेर हें कलाकार जालो तेन्ना हांवें एक्टिविस्ट हांवें एक म्हादयचेर व्हिडिओ केलो मिटिंगेक या म्हणून सो गोवा गव्हर्मेंटान सगळे म्हाजे शो बंद केले फादरांनी जे फादर आशिल्ले चर्चीचे तेणी सांगलें तुका गव्हर्मेंटान बंद करूं आमी आसा ते कित्याक काय म्हणून आनी आमकां चर्चीनी शोज दिले आनी फक्त फादर न्ही जे ऑडियन्स आशिल्ली ज्यांनी नाटक पळयलें पळय तेणी चर्चीनी व्हरून शो केले आनी हांव हेट्स ऑफ म्हणजे अनएक्सपेक्टेड आशिल्ली एक फावटी आमकां त्या ऑडियन्सा कडेन पावयलो हांव थिएटरांनी पावलो त्या ऑडियन्सांनी आमकां माथ्यार घेतलो 187 शोज जाले तेन्नाचे आनी आतां म्हाका दिसलें की खूब म्हणजे जेन्ना त्या ऑडियन्सा कडेन वयताले तेन्ना सुचेने हांव सद्दां डिस्कस करताले आमी नाटक घेवन येयले सगळे आमी आर्टिस्ट हिंदूच आसा कॅथलीक भितर कोण नाशिल्ले आमी जर आतां परते येता आसत जाल्यार कॅथलीक आर्टिस्ट हो प्रश्न लेट मी इंटरजेक्ट हो प्रश्न म्हाका आतां काय घालपाक तूं ताजो जबाब घेवन तयार आसतलो कित्याक म्हाका एक सांग जायत्या लोकांचे म्हाका प्रश्न आयला अरे ब्रेन बॉक्स एंटनी डिसिल्वा सर कितें ते सगळे आमच्या तियात्रांत रे हिंदू लोक आसता तें घेताय मेजॉरिटी लोक आसता रायट फ्रॉम कामत आसलो ना आमचो भरपूर पयलींचो हे पासून आशिल्ले फाटी ते प्रेम कुमार आनी हे ते सगळे अनिल पेडणेकर म्हणून जायते आमचे मेजॉरिटी कम्युनिटीतले आमचे तियात्रांनी असतात आणि हेच रिसंट एज वर्षाबाई उजगांवकारूय भितर धरला जायते जातात त्या नाटकांनी आमच्या मायनॉरिटीचे कित्याक आसना ते त्यांक कित्याक घेयनाय हो एक प्रश्न विचारपाचे ते पळय म्हणटा ते दुसऱ्यांक घेता अशें ते दुसरे कम्युनिटीच्या भुरग्यांकूय घेवन विथ रिस्पेक्ट टू द टॅलंट ऑफकोर्स टॅलंट आसा जाल्यार घेवंक जाता न्ही बेश्टो कम्युनिटी वायज घेवपाक जाय म्हणून घेवपाचो न्ही पण टॅलंट आसलेल्यान घेवन मिक्स केले जाल्यार आनीक एक बरो गोंयचो कल्चर कसो दिसतो ना न्ही एक्चुअली न्ही हो स्टेटमेंट रॉंग आसा म्हणजे हांव जाल्यार म्हणटा कारण आमचे कडेन पयलींच्यान दोन्ही आर्टिस्ट आसताले स्टेफी म्हणून आमचे कडेन एक आर्टिस्ट आशिल्ले जे कितकीशी वर्सां नाटक केला ताणें अशे कितलेशे आर्टिस्ट आसा आतां आमी ताजो व्हडलो आवाज करूं ना केन्ना आमी आमच्या परीन करत आशिल्ले फोंडेचे भुरगे ते आमच्या ग्रुपानूच आशिल्ले व्हेरी गुड हे लोकांक म्हायती ना खबर ना कारण कशें आसा आमी सदां कलेक रिस्पेक्ट दिता आमी केन्ना हो ह्या धर्माचो हो त्या धर्माचो आमी केन्नाच म्हणू ना आमी त्याच मोगान तियात्र पळोवपाक गेले आयज मेरेन आनी त्याच मोगान आमी नाटकूय पळयतात पण आमकां अशें दिसलें जशें राजदीपान म्हणलें तेन्ना तुमी मदीं थारयलें ताका पण आमकां अशें सदांच दिसलें की आमी पोरू मेरेन आमकां सगळ्यांनी एप्रिशिएट केले गांव जाला जाणटो किंवा फाटल्या काणी नव्या युगाची पूण आतां जर आमकां ऑडियन्स तयार जाला आसत जाल्यार थोडे आमचे थोडे तुमचे आमी म्हणटात न्ही की आमी गोंय सदां कम्युनल हार्मोनीन रावता आमी सगळे एकठांय रावतात पयलीं आमी एकठांय सण मनयताले पूण ह्यो पॉलिटिकल पार्ट्यो आयले डिवायड एंड रूल पॉलिसी केल्यो तातूंत भितर तांणी धर्म हाडले सेपरेट केले पण आमकां अशें दिसलें की जर बाकीचे सगळे आमी बरोबर मनयता आसत जाल्यार जे कितें आमी थिएटरान बसून पळयताले तेय बरोबर पळोवचे ऑडियन्सा मदीं मिक्स आसचो आनी स्टेजीचेरूय मिक्सचर आसचो सो स्टेजीचेर ह्या वेळाचेर काणी नव्या युगाची जे तियाटक आयला ते फक्त म्हणपा पुरतेच ना तातूंत भितर तियात्रांतले आर्टिस्ट आसात नाटकांतले आर्टिस्ट आसात तातूंत भितर कांतारां आसा जी म्हणजे कॅथलिकानूच बरयल्या तांणीच गायल्या म्युझिकूय तांचेच आसा इवन अरेंजमेंट सुद्धा केला तो तांणीच केला हो एक डाऊट क्लियर करता
खूप जाणांक अशें दिसता की आमी ह्या फिल्डान आयल्या की आमी तियात्र करतले आनी तो स्पेस अजिबात ना. कारण तियात्र करपी बरे बरे टिमी आसा, बरे बरे कलाकार आसा आनी तो तांकांच करूनी तियात्र. पूण आमी येतल्या ते आमी नाटक आनी हय न्हू मिक्सचर घेवन आमी करपाक सोदता. हांव सांगता ह्या तुज्या चॅनलाच्या माध्यमान हांव केन्नाच तियात्र करपाक वचपाना. कारण म्हाजे कडेन तियात्र जमचो ना. हांव प्रामाणीकपणान कारण नाही, कशें आसा, तियात्राचो तो तियात्राची जी हिस्ट्री आसा ती कितली खूप व्हडली आसा. तूं फाल्यां ती कालूच येवन तूं येतलो आनी तूं तियात्र अशें आमी जायना. तियात्राक खूप रिस्पेक्ट, आमी नवो एक्सपेरिमेंट करता. जस्ट एक्सपेरिमेंट करता. आतां तूं कोणाक लोकांक कितलो आवडटलो ते लोक थरयतले. आमी सदींच म्हणटा आमचो देव आमी केन्ना देवळांत पळोवना. आमचो देव मुखार बसला पळय तो देव म्हजो. ताका जर आवडलें न्ही तो माथ्यार घेता. ताका आवडलो नाल्यार तो म्हणटा हांव तुजें नाटक किंवा तियात्र कितें पळोवचो ना. तो देव. म्हाका आनीक एक क्लॅरिटी करूंक जाय. तुवें व्हडले व्हडले मिनिस्टराक हालयले आनी आतां हांवें आयकलां गोविंद बाब गावडे सॉरी यू कॅन से पास गोविंद बाब गावडे काडपाचो मेन हेतू आनी ना म्हाजेर घालूं नाका. म्हाजो पयलींचो बरो फ्रेंड आनी हांव ताचो बरो व्हडलो सपोर्टर. कारण जेन्ना दिपक ढवळीकराक आमी आमच्या थंयच्यान हें केलें तेन्ना आमी गोविंदाक हाडलेलो. हांव स्टेजीर चडलां, व्हडली व्हडली ताच्या खातीर भाशणां केलां. पूण मागीर थोड्यो गजाली कश्यो आसा खूब फावटी कसो आसा जेन्ना हांव आनी तूं फ्रेंड आसता तुका जेन्ना एरोगन्सी चलता तेन्ना ऑटोमॅटीक तुज्या पासून हांव पयस जाता. ह्योच गजाली कितें तरी जाल्यो बारीक मिसअंडरस्टँडिंगां कितें म्हणटा तातूंतल्यान पयस जालें. तातूंतल्यान ताजें म्हाजें पटना जालें. हांव कुशीक सरलो. पण हातून ताणें एक काम करपाक जातालें की त्या वेळाचेर बाबा तुका कितें तुका प्रॉब्लेम हो विचारपाक. म्हाका केन्नाच विचारलें ना ego मदीं तेणें आयलो. प्रॉब्लम कितें काय म्हणून केन्नाच विचारलें ना. मे बी ही अंडर एस्टिमेटेड द आर्टिस्ट. कित्याक जाणा मरे राजीव तूं कडेन जाणा आसतलो. आय रिमेंबर एक बरो सिंगर आशिल्लो बॉब मार्ली. हां. बॉब मार्ली बब म्हणटा. आमचे तातूंत तेणे एक कांतार म्हणलेलें युएसीक आसतना. त्या कांतारांतल्यान ही तेणे उजो पेटयल्लो म्हणटा ते भाशेन अमेरिकेन युएसीक एंड पॉलिटिकल डायनॅमिक्स वॉज चेंज. सो no ministers or MLAs or anybody probably म्हाका दिसता they should not take any artist for granted. हां एक्झॅक्टली ते. Because त्या आर्टिस्टांतल्यान येता भायर ते कांतारांतल्यान येता जायतो फरक पडटा. So yes, maybe Govind Gowde could have at least tried to bring Rajiv Bab on the table and found out that आमकां केन्नाच विचारलें ना ताणें बाबा पॉलिटिशियनांनी पोकळ कानाचो आसपाक जायना. कोण तरी सांगता ताजेर आपल्यान विश्वास दवरपाक जायना. आनी आतां सादी गजाल घे कला अकादमीचेर आमी उलयताले. आतां गोविंद बाब ना थंय पूण आमचे झगडे कंटिन्यू आसा न्ही. आमी ते गोविंद बाबा कडेन झगडे नाशिल्ले. आमी ते खुर्चे कडेन तेजे डिसिजन घेतला पळय आनी थिएटरा पार्ट घातल्या. एकंदर पळय ती कमिटी खंयच्या खंयच्या थिएटरांनी कमिटी ना काय ना हे जो भसभसपुरी जाला पळय तेज्या अगेन्स्ट आशिल्ले आमी गोविंदाच्या अगेन्स्ट. आता पासून म्हाका 2 दीस पयल्यान पयलो संदेश बाब प्रभुदेसाय मडगांव ते हांव आशिल्लो न्ही. रवींद्र कुमार होय तुवें आशिल्लो. हांव आशिल्लो न्ही. तुवें झगडटा. इट इज नॉट स्पेसिफिक बिकॉज ऑफ गोविंद बाब गावडे. अजिबात ना ताज्या बद्दल पयलींच्यान दुस्मानकी नाशिल्ली ह्यान फुडें आसची ना. आमी त्या पोस्टा खातीर कारण तूं डिसिजन आशिल्लो तूंच तेन्ना म्हणटालो न्ही आपणे गेला ते सगळें तूं उलयतालो म्हणटकीर तुका विचारताले आमी. इतलो सादो हिशोब. आणि एक you all both can answer this because तुमका दोघांकूय इफेक्ट जाता इन्क्लुडिंग मी एवरीबडी इन गोवा. हे गोंयचे जे राजकारण चलता तितून तुमचोय हातबोट आसताच. यू आर नॉट ओनली एन आर्टिस्ट पार्ट एक्सलन्स बट तूं खंय एक्टिविजमान उबो रावप पूण त्या लोकांक एक दिसता बाबा दिस प्रोटेस्ट इज जेन्युइन म्हणून अशें. सो आतां हे तुका दिसता आतां हेच्या फुड्यान 2027च्या इलेक्शनाक कितें करचें म्हणून कोणें सगळ्यांनी गोंयकारांनी एवरीबडी शूड कंट्रिब्यूट इन अ वे टू ब्रिंग दॅट चेंज वॉट वी डिझायर टू हॅव. हांव तर म्हणटा की विचार करचो. कारण सद्याक न्ही आमी विचार करपाचोच बंद केला. म्हाका नोकरी मेळटली म्हणून हांव वोट करता. पूण सद्याक जे गोंयान चल्लां पळय न्ही म्हजें एक नाटक आयिल्लें फाटल्या इलेक्शनाच्या पयलीं खतखते म्हणून. पळोवंक ना तें भरपूर आयकलें. पण मागीर ते खतखते म्हणून एक ग्रुपूय केलो. न्ही तेन्ना सुद्दां सरकारान आमकां कितलेशे कडेन परमिशनां दिनासतना नाटक आमी वतालीं आनी बंद त्या नाटकान ताणें कितें केल्लें तुमी वोट कोणाक करता अमके पार्टीक करा म्हणून एज अ मनीस म्हणून एज अ नागरीक म्हणून ह्या देशाचो नागरीक म्हणून तूं कोणाक वोट करता हें आमी त्या नाटकांतल्यान बरें मांडलेलें. आनी ज्या पॉलिटिशियन ज्या राज्य करता तेणी ह्यो मिस्टेकी केल्या. सो ह्यो मिस्टेकी करच्यो न्हू म्हणजे तेणें कितें करप हें नाटक आशिल्लें.
सो गव्हर्नमेंटान मागीर ते आमचे शूज बंद करपाक बट लागले. बंद केले तेन्ना आमकां अशें दिसलें की हे तांकां लागले काय. जेन्ना लागता तेन्ना बंद So करता. how do you look at it? अच्छा आता आयज सुद्दां आयज हांगा येवपाक कारण एक इतलें, कारण तूं ज्या पद्दतीन तळमळीन एक मोबायल घेता, स्टँड घेता आनी तूं लोकांक युनायट करपाक शकता. कारण कित्याक तुका गोंयचो हुस्को आसा आनी आमी पळयलां कसल्याय गजाली खातीर तूं उलयता. खूब जाण म्हणजे फेसबुकाचेर पासून बॉब मारता मरे, तो शंकर पळयची बॉब मारता, तो एंथनी डिसिल्वा बॉब मारता, रामा काणकोणकर बॉब मारता. हांव म्हणटा हे बॉब मारता एटलिस्ट म्हणून तरी हे कितें ते उरना. हे जर बॉब मारचे बंद जाले न्हू, आमी गोंयकार काबार हें हांव बरोवन दिवन सांगता. तुज्या सारके बॉब मारपाक म्हाकाय दिसता, पूण खूब फावटी कशें जाता म्हज्या पोटाच्या खातीर म्हाका नाटकाक वचपाक जाय. खूब कडेन हांव ह्या तुमच्या सारक्या एक्टिविटी कडेन पावना आमी, पूण म्हाका दुख्ख दिसता हांव पावपाक जाय. पुणून आमी नाटकाच्या माध्यमांतल्यान कितें करपाक जाता तें करपाक सोदता. आनी हेंच आमी एक्झॅक्टली ह्या हितूर करपाक सोदता. फाटलें हें गांव जाला जाणटोन पयलां तें आमी म्हादय आनी गव्हर्नमेंटाचो जो विशय आशिल्लो तो बरे तरेन मांडलेलो. म्हाका दिसता आतां गरज आसा आमी बॉब मारून सोंपले. आतां तूं 2027 म्हणटा पळय, तूं हांव कॉमन मनीस म्हणटा, हे पॉलिटिकल पार्टी जी सत्ता करता, रुलींग आसा आनी ऑपोजिशनान जितले आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी एकठांय येवप. हे प्रत्येक गोंयकाराचें स्वप्न आसा. म्हाजें न्हू, हांव जेन्ना गांवांनी वयता प्रत्येक जाण म्हणटा ते काँग्रेस मरे तुमच्यो हेवे दावे कुशीक दवरा, आरजी मरे हेवे दावे कुशीक दवरा, आपाचे हेवे दावे कुशीक दवरा, पूण तुमी गोंय सांबाळटले जाल्यार तुमी सगळे एकठांय येया. ही प्रत्येक गोंयकाराची फक्त लोक उलोवन दाखयना आनी ही गरज आसा सामकी. सारकी गरज आहे. ऍक्च्युली एका इंटरव्ह्यून हांवें एक स्टेटमेंट पासून केलो, कितेंय जावं हक्क मारून आम्ही सगळ्यांनी एकटा येवचेच पडटले. आणि जर एकटा येयना परत गोंय गोंय म्हणून रडपाची गरज आनी ना. रडपाचेच ना आनी रडपा खातीर गोंय उरचें ना. ना की आता हे नवे जे हांवें वर्डूय पयले फावटी आयकला, यातक तियात्र आणि नाटक. तियात्रातले तिया नाटक. गुड. सो ह्याच्या बद्दल तुझे आता हे कॅन यू ब्रीफ अ लिटल बिट ऍक्च्युली नवी सो एज्युकेशन दॅट लोकांक ऑडियन्स बरोबर नवी एज्युकेशन पॉलिसी आयल्या, इम्प्लिमेंटूय जावपाक लागल्या, पूण ती सिरियस नोटाचेर इम्प्लिमेंट जाता काय हो व्हडलो क्वेश्चन आसा. कारण 3 वर्सां पयलीं हे नाटक म्हणून आयिल्ले, पूण त्या वेळाचेर आमी सरकाराची पॉलिसी लोकां मेरेन पावयताले की अशी अशी पॉलिसी आसा. पूण आतां ती जर सारकी इम्प्लिमेंट जावना जाल्यार कितें जातलें हें तुमकां ह्या वेळाचेर पळोवपाक मेळटलें. कारण कशें आसा न्ही, 1986 पॉलिसी आयली ती बरी आशिल्ली. कारण खुबशे फावटी असोय बी अवेरनेस जावपाक लागला की ती बरी नाशिल्ली, पूण ती बरी नाशिल्ली न्ही, ती बरी आशिल्ली, पूण ती इम्प्लिमेंट सारकी जावं नाशिल्ली. पूण आतांय बी जर सेम जर जालें आनी ती फक्त पेपराचेर जर इम्प्लिमेंट जाली, कारण एंथनी बाब आमी आतां हुस्को करपाक, कारण आत्तां हांव संदेश प्रभुदेसाय हांचे कडेन उलयतालें, संदेश भाई कडेन, सो तेय तेच म्हणटा कारण एआयचें वर्ल्ड आयिल्लें आसा. ह्या एआयच्या वर्ल्डान समजा जर आमी आमच्या भुरग्यांक नाका जाल्ले तेच जर पुस्तकांतली नॉलेज जर दिवन जर दवरलें, ती जिओग्राफी जर तेच 25 वर्सां हांवें शिकयलां गोंयांत, 25 years सेम टेक्स्ट. तेच म्हणटा. सो अशें जर जालें जाल्यार फ्युचरा खातीर आयज हांवें म्हजे भुरगे जन्माक घातला खरें, पूण ताज्या खातीर हांव बँकेन एकादलें अकावंट करून दवरतलें, जावं जागे घेवन दवरतलें, पूण ताज्या ब्रेनाचें कितें, ताज्या खातीर हांव कितें कितें दिता फुडें. एक तर आमकां शेती कडेन वचचें पडटलें परत, नाजाल्यार एआय तर आमकां कंप्युटराचेर बसला काबारूच करून उडयतलो. म्हणजे म्हाका जाल्यार अशें सिरियस नोटाचेर अशें दिसता, म्हणजे टॉपिकाच्या भायर वचून, की हाका गव्हर्नमेंटान सिरियस घेवचें पडटलें. कारण जशें जपानात बी खंय रोबोटीक जर कोणी कंपनीन जर रोबोट्स वापरता आसत जाल्यार ताका हाय टॅक्स लायला, कारण मॅन पॉवर परवडची म्हणून. तशेंच हांगा एआय जर बंद जातलो जाल्यार कोण एआय जर विकतो घेता आसत जाल्यार ताका पेमेंट खूब हाय आसलो जाल्यार ते अशें जे पळय सरकाराचें काम, हे सरकाराचें काम आसतलें. पूण आतां हो जालो दुसरो पॉयंट, पूण तरी सुद्दां हांव म्हणटा की ही पॉलिसी आसा ही आमी सोंश्या कासवाची जी काणी आशिल्ली, कारण आमची सोंश्या कासवाची काणी आतां तशीच उरना. जशी एज्युकेशन पॉलिसी तशीच ना, तशी सोंश्या कासवाची काणी चेंज जायत आसा, तशी पॉलिसी चेंज जावपाक जाय. सो ती स्टोरी आनी ही स्टोरी घेतल्या. सो ह्या स्टोरींतल्यान तुका ल्हान भुरग्यांक सोंसो कासवूय पळोवपाक मेळटा, जी आमच्या एजीची आसा तांकां एक बरी मेसेज मेळटा, आनी जाणट्यांक आपले भुरगेपण याद जाता. फुल एक फॅमिली येयली न्हू जाल्यार 100% तांकां 2 वरां हास आसतली ती, पुणून वतना एक मेसेज मदीं आमकां खूब जाण पयर एक म्हाका साखळेचो शो जाल्या उपरांत एका पेरंट्साचो फोन आयलो,
तो म्हणपालो आमी नाटक केलें, नाटक पळोवपाक गेली फॅमिली आनी तुका आपूण देव पांये पडटा म्हणपालें. म्हणलें कित्या खातीर? म्हज्या भुरग्याचो बिहेवियर चेंज जालो म्हणपालें. म्हणलें कितें? मस्ती करतालें म्हणपालें खूब तें. आतां म्हणपालें तें तुजें नाटक पळयलें म्हणून सिस्टमॅटीक काम करपाक लागलो. हो जेन्ना रिप्लाय येता तेन्ना दिसता की नाटक जें कितें करपाक सोदतालें तें आमचें सक्सेसफूल जालें. आनी आतां मेन म्हटल्यार आतां आमी येता ते 24 तारखेक मडगांव येवपाचे आसात. आतां आमचे शोज लागपाचे. 18 तारखेक आमी वास्कोच्या रवींद्र भवनान, 20 तारखेक आमी रवींद्र भवन कुडचड्या, 24 तारखेक आमी ज्या लोकांची वाट पळयता ते मडगांव गोमंत विद्या हरशी रवींद्र भवन आशिल्लें पूण आतां गोमंत विद्यानिकेतन येता आनी मडगांवच्या ऑडियन्साक आमी रावता. कारण म्हजो जो हें आसा पळय आमी खंय वचपाचें कितें करपाचें तें मडगांवचो ऑडियन्स ठरयतलो. कारण तो मिक्स ऑडियन्स येता, कॅथलीक ऑडियन्स येता जो तियात्र पळोवपी आसा. आनी हांवें खूब फावटी पळयलां की यूथ तियात्राक कितलो येता खबर ना पूण आमच्या नाटकां हांवें यूथ पळयलां आनी ह्या युथा खातीर आमी टार्गेट करता. आणि 26 तारखेक पणजे परत एकदा जालो, एकदा आमी हाऊसफुल केलो पण परत लोक मागताले. पण कला अकादमी तुमकां खबर आसा बंद करपाची आशिल्ली, ती आतां थोड्या दिसा खातीर परत ओपन केला आनी आमकां परत एकदा चान्स मेळ्ळा 26 जुलयाक आमी पणजे. आनी आमचो सुचीचो एक टार्गेट आसा तसोच की आमचे आतां नाटकां किंवा तियात्रां जाणटे लोक पळयता पूण जो न्यू जनरेशन आसा पळय ते आमच्या हेजे कडेन केन्ना येतले तो? कारण त्या जनरेशना कडेन तेंचे प्रश्न, तेंच्यो कितल्योश्यो डिबेट त्यो नाटकांनी तियात्रांनी केन्ना येतल्यो? ह्यो जेन्ना येतल्यो तेन्ना ते आमचे कारण कडेन म्हजो फुडलो प्रोजेक्ट कसो आसा, कारण आमी झगडटा, आमी तियात्र नाटक करून अशें सामकें झगडपाक लागल्यात. आमी नवो ऑडियन्स तयार करपाक जाय न्ही. कारण नवो ऑडियन्स जर मोबायलानूच घुसून रावलो जाल्यार आमकां ह्या 20 वर्सांक आमी करतले पूण फुडें कितें? सो हो नवो ऑडियन्स तयार करपा खातीर म्हजो फुडलो प्रोजेक्ट येतलो तो फक्त भुरग्यां खातीर, ल्हान भुरग्यां खातीर न्यू ऑडियन्स तयार करता. त्या दोगांकूय तुमच्या मनांतले सगळे भावना म्हणनाका लोकांचे प्रश्न आमी हांगा सुटावे केले आहेत. देव बरें करूं तुका. थँक्यू बाय. आनी एक संदेश आनी मेसेज सगळ्या गोंयकारांक फॉर द प्रेझन्स ऑफ राजदीप बाब एंड बाय. हो 24 तारखेर जे तेजे आतां 63% तुम्ही सगळ्यांनी चड करून युथांनी भायर नाजाल्यार तियात्र आनी नाटकां आमगेली सोंपतली. The new generation has to come up. At least 30% of the generation has to come up new. So सगळ्यांनी येवचे आनी हो तियात्राक येवन सगळ्यांनी चोवचे. I will be there present on that day. देव बरें करूं. Thank you very much. थँक्यू.